नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ल्या जिल्लो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंड्याच्यान खबरो. फोंडा पालिका मंडळाची बसका नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकार हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. बसकेन सोपो कंत्राटदाराक आनीक 2 म्हयने मुदतवाड दिवपाचो निर्णय आनी नवो बाजार बांदपाचो तशेंच पालिकेच्या मेकळ्या जाग्यार शेड उबारून दिवपाचो निर्णय घेतलो. सोपो एकठांय करपा खातीर पालिकेन निविदा काडिल्ल्यो, पूण कंत्राट घेवपाक कोणेच अर्ज केलो ना. ताका लागून सद्याच्या कंत्राटदाराक आनीक 2 म्हयने मुदतवाड दिवन परत निविदा काडपाची प्रक्रिया सुरू करपाचो निर्णय घेतला, अशें बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकार हांणी सांगलें. फोंड्याच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत अंत्रूज पत्रकार संघाचो 14वो वर्धापन दीस आनी पत्रकार दीस मनयलो. उक्तावण कार्यावळीक वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, सत्कार मुर्ती, वीज खात्याचे कार्यकारी अभियंते, अंत्रूज पत्रकार संघाचे अध्यक्ष, सचीव आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दोळे बरे आसल्यारूच सौंदर्य पळोवन ताचो आनंद घेवंक मेळटा. त्या खातीर दरेकल्यान दोळ्यांची काळजी घेवप आनी नेमान तपासणी करून घेवप भोव म्हत्वाचें आसा, अशें गोंय पंचायत बायला शक्ती अभियानाच्यो अध्यक्षा तशेंच शिरोडा जिल्लो पंचायत वांगडी डॉ. गौरी शिरोडकार हांणी सांगलें. कासारवाडा बेतोडा हांगाच्या श्री साईबाबा देवस्थानाच्या सभा मंडपांत आयोजीत केल्ल्या नेत्र चिकित्सा शिबिराक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या शिबिरांत 300 वयर नागरिकांनी नेत्र तपासणी केली. आयच्या धांवपळीच्या काळांत दोळ्यांची काळजी घेवप गरजेचें जाला. मोबायल, संगणक हांचो अदीक वापर जावपाक लागिल्ल्यान भुरगीं ते व्हडल्या मेरेन सगळ्यांच्या दोळ्यांक त्रास जातात. त्या खातीर अशें नेत्र चिकित्सेचें शिबीर बरो फायदो दिता, अशें पूनम सावंत हांणी उलयतना सांगलें. फर्मागुडी हांगाच्या फार्मासी कॉलेजीच्या वाठारांत लायन्स क्लब ऑफ फोंडा, PS राजाराम ताराबाई कॉलेज ऑफ फार्मसी आनी गोंय सरकाराच्या रान खात्याच्या पालवान वन महोत्सव घडोवन हाडलो. ह्या वेळार लायन्स फोंडा क्लबाचे वांगडी, रान खात्याचे अधिकारी आनी PS फार्मासी कॉलेजीचे कर्मचारी हाजीर आशिल्ले. हाजीर आशिल्ल्या वांगड्यांनी झाडां लावन वन महोत्सव मनयलो. ह्या वेळार म्हाविद्यालयाच्या वाठारांत सुमार 20 फळांची झाडां आनी वखदी झाडां लायिल्लीं. वन महोत्सवा उपरांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयतना रितेश रवी नायक हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या एक पेड़ माँ के नाम ह्या विशय संकल्पनेंतल्यान रान महोत्सव सगळ्यांनी मनोवचो आनी आपणे लायिल्ल्या रोपांची बरी जतनाय बी घेवची, अशें सांगलें. आमचें गोंय गिरेस्त आनी नदरेक पडपी सोबीतकायेक लागून संवसारभर फामाद आसा. ही गिरेस्त सैमीक सोबीतकाय तिगोवन दवरपाचें काम दर एका नागरिकान करप गरजेचें, अशें तांणी मुखार सांगलें. येता त्या फुडल्या 3 वर्सांत शणै गोंयबाब सर्तीची 50 केंद्रां जावन ह्या कथामाळेचो वावर पुराय गोंयांत पावचो, अशें उदका सांबाळ मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. शिरोड्या शणै गोंयबाब कथामाळेच्या सर्तीच्या इनामां भेटवण सुवाळ्यांत ते उलयताले. कोंकणी भाशा मंडळाच्या शणै गोंयबाब कथामाळेचे हे 25वें वर्स. सुरवेक माणकुल्या भुरग्यांनी शणै गोंयबाब हांच्या फोटवाक फुलां ओंपलीं. समारोप सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांचे हस्तुकीं जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. ह्या वेळार श्री कामाक्षी संस्थानाचे अध्यक्ष राजन कामत बुडकुले, जिल्लो पंचायत वांगडी गौरी शिरोडकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आनी इतल्यान आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ल्या जिल्लो वार्तापत्रा खातीरच्यो फोंड्याच्यान खबरो सोंपल्यो. नमस्कार.